नमस्कार। हांव भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक आव्हान करता। येता त्या 12 तारखे दिसा जिल्हा पंचायतीच्यो निवडणुका आसा। 50 मतदारसंघां पैकी 48 मतदारसंघांनी निवडणुका जाता। एक मतदारसंघात आमी ऑलरेडी एक जिल्हा पंचायत सावथ गोंयांतलो आमी निवडूनूय येयल्ले आसा। दुसऱ्या मतदारसंघात थंयसरलो एक कॅन्डिडेट एक्सपायर्ड जाल्ल्या कारणान त्या मतदारसंघात निवडणुका जायना। 48 मतदारसंघांपैकी 41 मतदारसंघांनी भारतीय जनता पार्टीचे स्वताचे कमळाचेर चिन्हाचेर आशिल्ले कॅन्डिडेट, कमळाच्या चिन्हाचेर आशिल्ले आमचे उमेदवार उबे रावल्ले आसा। म्हाका दिसता आमी आनी आमच्या सपोर्टेड आसलेले उरलेल्या 7 मतदारसंघांतले कॅन्डिडेट ह्या 48 मतदारसंघांतल्यान भारतीय जनता पार्टीचे आनी आमच्या सपोर्टेड आसलेल्या सगळ्या कॅन्डिडेटांक निवडून हाडपा खातीर वावुरतले। खंयच्याच कार्यकर्त्यान, खंयच्याच नेत्यांनी खचून न वयता, लोकांच्यो भूल थापांक बळी न पडटा, लोकांनी आमच्या विरोधात चलयल्ल्या आंदोलनांक खंयसरूच बळी न पडटा आमी आमच्या कार्यकर्त्यांचो मोरल वाडोवचो पडटलो। आमी सगळ्यांनी सगळ्या लोकां पर्यंत वयचें पडटलें। कार्यकर्तो ही पक्षाची स्ट्रेंथ आसा। खरी सरकारच्या बद्दलच्यो सगळ्यो गजाली ह्यो तुमीच बऱ्या पद्दतीन सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवपाक शकतले। कोविडांतल्या महामारींत आमी खूब बरें काम केलां हें तुमीच लोकां पर्यंत सांगपाक शकतले। कदाचित 3 प्रोजेक्टाच्या विरोधांत जे अफवा पसरता ताज्याय विरोधात तुमीच लोकां कडेन खरें कितें हें उलोवचें पडटलें। राज्याच्या हिता खातीर भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आनी हांव मुख्यमंत्री म्हणून राज्याचें हित हें म्हाज्या खातीर पयलीं आसा। आनी ताकाच लागून सांगता, आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा ह्या संकल्पनेच्या सकयल ह्या पॅन्डेमिकांत सुद्धा देशात आनी राज्यात ज्या पद्दतीचो विकास जाता, माननीय मोदीजींच्या नेतृत्वाच्या सकयल देश ह्या पॅन्डेमिकच्या काळात सुद्धा खूब फुडें वयता आसतना आमकां दिसता। तशेंच त्याच धर्तीचेर राज्यात सुद्धा स्वयंपूर्ण गोवा ह्या संकल्पनेच्या सकयल पयलेच फावटी 60 वर्सांच्या उपरांत ह्युमन डेव्हलपमेंट करपा खातीर, मनशाचो विकास करपा खातीर स्वयंपूर्ण मित्र आज 191 ग्रामपंचायतींत बसतना आमकां दिसता तो मनीस, तो स्वयंपूर्ण मित्र तुमच्या सगळ्यांच्या विकासाच्यो गजाली, विकास कशा पद्दतीन करपाचो आसा, शेवटच्या मनशा पर्यंत कसो पावोवपाचो आसा हें करपाचो आसा। आनी ताकाच लागून ताका जर बुश्ट दितले म्हणजे पंचायती आमच्यो आसतल्यो, आमदार आमचे आसतले, सरकार आमचें आसतलें, बट मदली फळी जी जिल्हा पंचायत आसा हांगासरूय बी आपल्या मतदारसंघात आमच्या विचाराचो, आमच्या पक्षाचो कॅन्डिडेट निवडून येवपाची गरज आसा। आनी तशें जर जालें जाल्यार विकासाक खंयसरूच बाधा येवची ना, आनीक विकास खूब मोठ्या प्रमाणात जातलो। म्हाका खबर आसा फाटल्या 8-10 म्हयन्याच्या कार्यकाळात बऱ्याच जाणांचे प्रोजेक्ट, डेव्हलपमेंट हे विशय उरले आसतले। नोकरेच्योय समस्या आसतल्यो म्हाका कळटा, कारण हांवूय तुमच्याच सारको एक सामान्य कार्यकर्तो। त्या खातीर फुडल्या 1 वर्साच्या कार्यकाळात निश्चितच तुमच्यो सगळ्यो समस्या सोडोवपा खातीर हांव मुख्यमंत्री आनी भारतीय जनता पार्टीचो एक सक्रीय कार्यकर्तो म्हणून कटिबद्ध आसतलो। म्हाजी तुमकां कळकळीची विनंती आसा, सगळे मतभेद विसरात पक्षा फुडें, कारण आमी भारतीय जनता पार्टीचे असे कार्यकर्ते आसात जे प्रथम देश, द्वितीय पार्टी आनी तृतीय आमी हे म्हणपी कार्यकर्ते आसात। ती सगळ्यांनी परत एकदा म्हणजे कॅन्डिडेट कोण आसा हो म्हत्वाचो ना, बट तो कमळाचेर उबो रावल्लो आसा हो आमकां खूब म्हत्वाचेर आसा। आमकां परत एकदा भारतीय जनता पार्टीक जय मेळोवपा खातीर येता त्या 12 तारखे दीस सकाळी 8 पासून सांजे 5 पर्यंत तुमी जितके लोक चडांत चड भायर सरतले, लोकां मदीं मरगळ आसा, बट चडांत चड लोकांक आमकां भायर काडून कमळाचेर मतदान करपा खातीर सगळ्यांनी प्रवृत्त करचें। निश्चितच दोनूय जिल्हा पंचायत ह्यो भारतीय जनता पार्टीचो झेंडो फडकयतलो हाचो म्हाका विश्वास आसा। कार्यकर्त्यांच्या कामाचेर म्हाका विश्वास आसा। निश्चितच आमी परत एकदा हें काम नेटान करुया। देव बरें करूं।